हळदोण्या सरकारी प्राथमिक शाळेची सामकीच बाबत परिस्थिती जाल्या। नळे फुटिल्ल्यान शाळेत पावसाचे उदक गळटा आणि भायले उदक भितून येवन शाळेन उदक भरपाक लागला। गेल्या वर्सा थळाव्या तरणाट्यांनी एकठांय येवन ही शाळा लीप केल्ली। फाटल्या इलेक्शना उपरांत ह्या शाळेची परिस्थिती सामकीच बाबत जाल्या। हळदोणेचो तरणाटो समीर गडेकरान हाचेर तिडक उक्तायला। जी शाळा आमी फाटल्या सरस्वतीच्या टायमार हांगासर नितळ निवळ लोकां कडेन वचोन जे एक स्टुडंट्स आसा तेंचे कडेन मागणी करून हांगासर प्लंबिंगाचें काम केल्लें, पेंटिंगाचें काम केल्लें, सगळीं भुरग्यांक गांवच्या घेवन साफ सफाई केल्ली। पूण आयज हांगासर येयल्या उपरांत परत एकदां ह्या शाळेची दुर्दशा अशी जाला। हांगासर नळे जे फुटलेले आसा त्या नळ्यांतल्यान भितर जी बाई बसता तिच्या माथ्यार सुद्दां गळटा। फाटल्यान वचोन पळयत जाल्यार इलेक्शन जालें फाटीं हांगासर, वयल्यान इलेक्शन जावन आतां कितले म्हयने जावन गेले, इलेक्शनाक हाडलेली मेजां हांगाच पडलेलीं आसा। ती मेजां बाबड्या त्या बाईंनी हाडून रुमांतली काडून भायर दवरलेलीं आसा। मागीर हें काम कोणी करपाचें? तुमी फक्त इलेक्शनाक हांगा येवपाचें, इलेक्शन जालें काय वचप, हें सारकी चुकीची गजाल जाल्ली आसा। आनी मेन जी शाळा आसा हांगासर ही खंय तरी हांगासर मोडत चल्लेली आसा। हेजेर बेगोबेग कितें तरी उपाय घेवपाक जाय। सरकारा कडेन